शिवाजी महाराज की जय. जय गोमंतक. आज आम्ही शिवसेनेच्या वतीन हे छत्री वाटप आम्ही युनियन हायस्कुलाक दवरिल्ले आहा. कारण युनियन हायस्कूल म्हाजी क्षेत्रांत येता. तेन्ना हांवें म्हागे फर्स्ट डिसिजन घेतलें की आज युनियन हायस्कुलाच्या हेडमास्टराक आनीक तुगेलो चेअरमॅनाक मेळोन हांवें डिसायड केलें की सर आमी तुमकां छत्री वाटप दिवपाचें आहा. तरी म्हाका तेणें कितें सांगलें पॉलिटिकल. तर पावलो छत्री वाटप पॉलिटिकल न्हू. तर तें हांवें ताका सांगलें की हें आमगेलें पॉलिटिकल अशें म्हणून वाटना आमी. आमचे म्हणजे छत्रपती शिवाजी महाराजाचे हेजे शिवसेनेचे जेन्ना म्हणलें तें आमी जेन्ना स्टार्टन एस्टाब्लीश केल्लें तेका म्हणल्यार आज 60 वर्सां जातात. तेन्ना ते 60 वर्साचें एस्टाब्लिशमेंट आमचें मोठें 60 जावपाचें आहा 19 तारखेक. तेका लागून आमी 17 आनी 18 तारखेक छत्री वाटप आमी दिवपाक चालू केल्लें आहा. तें सगळीं भुरग्यांनी सगळीं आनी टिचर्सांनी सगळ्यांनी बरे भशेन मेळून घेतलें. हितून भितर आमकां मिडियाचें बरें साथ मेळ्ळें. गांवची लोकांनी येवन आमकां हेल्प केली. त्या भुरग्यांनी सगळ्या छत्री वाटप केल्यो. आमची कमिटी आमची शिवसेनेची टोटल कमिटीन सगळ्यांनी हातभार घेतलो. तेंचे सगळ्यांचे हांव आभार मानता आनी हो प्रोग्राम सफल म्हणून हांव काबार करता. बुक मेळटात नोटबुक ना जय गोवा. जय गोमंतक. हांव कुशावती डिस्ट्रिक्टाचो प्रेसिडेंट आनी म्हाजेर खुबसो भार आसा. पूण ते तरेन हांवें म्हाजी वाटचाल चालू केल्ली आसा. आतां हांवें चड मुद्दो म्हटलो जसो म्हाका आतां चेअरमॅन सरान सांगलें की आमकां जाता तितलो हेल्प करचो. खरेंच आमची रिमोट एरिया आनी डॉक्टर सुप्रिया करंडे जी मुंबय युनिवर्सिटीची चीफ कितें आसा तिणें म्हाका एक प्रॉमीस केला की तुमकां जाता तितलो आपूण स्कुलाच्या वाटेन हेल्प करतली आनी तो हेल्प आमी तेंचे पर्यंत पावोवपाचो पुरेपूर म्हाजो प्रयत्न आसतलो. आतां पॉलिटिक्साचें उलोवपाचें जालें नाल्यार आयज आमकां बऱ्यांतलो बरो रिस्पॉन्स मेळटा. आजी माझी जे कोण पंच सरपंच हे आहा ते तोंडान आमचे कडेन येता. आमकां पॉलिटिक्साचेर चड उलोवपाचें ना. आमची पार्टी वाडोवपाची आनी कशें आमी मुखार कार्य करपाचें हें सिंधे साहेबान जे आमचेर आयज जो भार दिल्लो आसा तेज्या प्रमाणे आमी मुखार वयतले. आनी जितलो आमकां स्कूल लेवलाचेर सगळे कुशावती डिस्ट्रिक्टाक जितलो आमकां हेल्प करपाक मेळटलो तितलो आमी हेल्प करतले. थँक्यू व्हेरी मच.